स्तोत्रां 124. देवान दिल्ली सुटका. सर्वेस्पोर आमकां पावूंक नासलो जाल्यार अशें इस्रायलान म्हणचें, सर्वेस्पोर आमकां पावूंक नासलो जाल्यार जेन्ना मनीस आमच्या आंगार पडले तेन्ना तांचो राग आमचेर पेटोन ते आमकां जिवींच गिळटले आसले. आमी उदकांत बुडून मोत्तलीं आसल्यांव, उदकांचो लोट आमकां ओडून वतलो आसलो. तांची भिरांकूळ ल्हारां आमकां जिल्ल्या बगर रावचीं नासलीं. तांच्या घांसांतलीं आमकां वाटायलीं देखून सर्वेस्पराक दिनवासुया. शिकारेकाराच्या फासांतलीं सवण्या वरवीं आमी सुटोन गेल्यांव. ताणें फास तोडून उडयलो आनी आमी सुटोन मेकळीं जाल्यांव. जाणें रोचला सर्ग आनी संवसार त्याच सर्वेस्पराच्या नांवान आमचो आदार. देवाचें उतर हें.